आज आदरणीय राष्ट्रपती श्रीमती द्रौपदी मुर्मूजी हांणी राष्ट्रपती पदाची शपथ घेतिल्ली आसा आनी अशा पार्श्वभूमीचेर आमचे गोंयच्या संपूर्ण ज्यो ज्यो विलेज पंचायती जी आसा त्या विलेज पंचायतीचो फोटोग्राफ जो आसा तो प्रत्येक विलेज पंचायतीच्या घरांनी आसचो असो एक सरकाराचें एक धोरण आसा, एक मानस आसा. खास करून कारण एक आसा की ज्या परिस्थितींतल्यान आनी त्या प्रतिकूल परिस्थितीचेर मात करून ह्या एका बायल मनशेन आज सर्वोच्च पदा कडेन पाविल्ले आसा. घडये एखादे ह्या पंचायतीत येणारे सगळे नागरीक आसपाक शकता, लोकल जे लोक जे आसात तांकां हेजे संदर्भान फोटो पळयले बगर एक आत्मिकाय जावपाची गरज आसा. ती कोण अशे तरेचो एक प्रश्न ज्या वेळाचेर एक एक मनीस ह्या सभाघर ह्या घरान येतलो त्या वेळाचेर तिजे बद्दल माहिती आपोआप जातली. आज सोशल मिडिया आसा, सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान श्रीमती द्रौपदी मुर्मूजी हो जर इंजिन सर्च इंजिनान जर एक वर्ड जर घातलो जाल्यार तिजी सगळी माहिती येवपाक शकता. एक आदिवासी समाजांतली आनी कुमकुवत घटकांतल्यान आपलें काम जें आसा ते काम खूब महत्व आसा की शिक्षण, सामाजीक कार्य, राजकारण आनी त्याच प्रमाणे जेन्ना राज्यपाल जावन सुद्दां आनी खंयचो एक मनीस जर आशिल्लो जाल्यार खंयच्याच परत त्या पेशान देंवचो नाशिल्लो. पण एका बायले मनशेचे विचार इतले श्रेश्ठ आसात की जे काम आपल्याक करपाक जाय तें थांबलें ना आनी म्हणूनच अशा मनशाचे निस्वार्थ भावनेन निस्वार्थपणान आज सगळ्यांची सेवा ह्या देशा खातीर सेवा आज केल्ली आसा. द्रौपदी मुर्मूची फोटोच ह्या बायले मनशेची माहिती अजून पर्यंत तशी त्या माध्यमांतल्यान त्या प्लॅटफॉर्मार तशी पावली ना आनी प्रत्येकाक ताची जाणविकाय जावची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो गोंय सरकाराचो आनी एकंदरीत आमचे जे कोर कमिटी जी आसा तेंच्यांनी हे ठरयल्लो हो विशय जावन आसा. आनी म्हणूनच आज village panchayat Veling Pirol Cuncolim, village panchayat Bhoma, village panchayat Tivre Vorgaon, village panchayat Betki Khandola, village panchayat Valvai, village panchayat Bere Vaghurme आनी विलेज पंचायत केरी ह्या सगळ्या पंचायत घरांनी म्हणजे कार्यकर्त्यांच्या बरोबर ह्या सगळ्यो काही गोष्टी आमी ते फोटो दिवपाक तयारी केल्ली आसात. चड लोकांचो आस्पाव करुना कारण कोड ऑफ कंडक्ट आसा, आमकांय खंयच्याय कोणाचें कॅनवसींग करपाचें ना. पूण एकूच गोश्ट आयच्या दिसाक तें म्हत्व आसा आनी त्या म्हत्व दवरूनच आजचो हो कार्यक्रम आज आमी ह्या विलेज पंचायतीच्या घरान केल्लो आसा. आमचे सेक्रेटरी जे आसात सुशांत बाब नायक ह्या विलेज पंचायती सेक्रेटरी कडेन आसात, त्यांचे कर्मचारी वर्ग जे आसात त्यांचे कडेन आमी हे सुपूर्द केल्लो आसात आनी आमकां सांगिल्लें आसा की हो फोटो जो आसा तो वेवस्थीत जे दिसता तसो लावन घेवचो अशें.